चंदन नंदकर सरपंच वाडेकोटी आयज जिल्हा पंचायती इलेक्शन चालू आसा आणि आमकां जी उमेदवार मेळ्ळ्या भारतीय जनता पक्षाक ती राजेश्री राजेश गांवकर असो आतां सगळ्यांनी उलयलें की भायली भितरली म्हाका जाल्यार दिसता की जे घटने भितर अधिकार दिल्या तेजे भितर भायली भितरली म्हणपाक प्रश्न येना. जी मलकणे पंचायत जी आसा मतदारसंघ म्हणून आमच्या पंचायतीक आसा. दुसरी गोष्ट तेका एक घटने भितर अधिकार आसतलो की ती मनीस जे आसा उमेदवार ती खंयच्याय जिल्हा पंचायती भितर खंय रावपाक शकता म्हणून भायली भितरलो प्रश्न ना. कित्याक राहुल गांधी पर्यंत तो अमेठी वचून थंय रावता आनी खंय रावता जाल्यार ही कॅन्डिडेट रावपाक कितें जाल्यार 2022 एक कॅन्डिडेट आसली ती आनी खंयच्यान केपेंच्यान येवन हांगा रावल्ली. पण तो भायलो भितरलो प्रश्न जो आसा हो कडेन दवरपाक असो म्हाका दिसता. दुसरी गोष्ट भारतीय जनता पक्ष हें इलेक्शन जें लडयता पळय न्हू तें भायली भितरली की दुसऱ्या उमेदवाराचेर आमी कांयच उलोवपाचें ना. जो दुसरो कोण ओपोजिशन कितें उलयता तेजेर कांय उलोवपाची गरज ना. कारण भारतीय जनता पक्षाचें कार्य ह्या तळागाळांतल्या लोकांक आनी प्रत्येक मनशाक हें कार्य सगळ्यांक खबर आसा. भारतीय जनता पक्षान कितली तरेच्यो स्किमी ज्यो आमच्या लोकां खातीर केल्या हें सगळ्यांक खबर आसा. आयज लोक म्हणटा कितें आमचोच पयसो आमकां दिवपाचो सरकाराक आमचोच पयसो आमकां दिवपाचो. पूण हेजो अर्थ असो न्हय की तें हेजे पयलींच्या सरकारान कित्याक करूं ना. दुसरी गोश्ट खंयची गोश्ट करता आसतना एक विचार करपाची शक्ती आसा. आपल्या लोकां खातीर कितें करपाची एक इच्छा शक्ती जाय ही भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारा कडेन आसा. आनी आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सगळे लोक जे आसा भारतीय जनता पक्षा कडेन आकर्शीत जाल्ले आसा. दुसरी गोश्ट आयज म्हाका दिसता ओपोजिशन म्हणटा म्हाका दिसना खंय आसत अशें म्हणून चड. पूण तरी सुद्दां भारतीय जनता पक्षाक प्रचार करपाची गरजच ना खरें म्हणल्यार. कित्याक भारतीय जनता पक्षाचें काम भारतीय जनता पक्षान दिलेल्यो स्किमी ह्यो प्रत्येक घरान घरान पावल्यो आसा. घरान घरान भारतीय जनता पक्ष म्हणल्यार कितें हें खबर आसा. कित्याक प्रत्येक बायल मनीस आसतली जाणटेलो मनीस आसतलो हेंकां खबर आसा बाबा आपल्याक भारतीय जनता पक्षान कितें दिलां. इवन एसटी खातीर कितल्योश्यो स्किमी केल्या. मनीस जावपा पर्यंत म्हळ्यार कसो जेन्ना एक बायलेगेर एसटीच्या बायलेगेर भुरगीं समज जायना तेन्ना पर्यंत ही स्कीम चालू आसा ती अंत्य संस्कार योजना म्हळ्यार मरतना पर्यंत ताका 20,000 मेळपाची ही योजना केल्ली आसा. दुसरी गोष्ट सामको जाणटो समज एका मनशा कडेन कांयच जायना ताका आपल्या भुरग्यां कडेन जावं कोणा कडेन पयशे मागपाक पडटा अशा मनशा खातीर भारतीय जनता पक्षान स्कीम केल्या 2000ची. जी बायल मनीस एक बायल मनीस आसता ताका भुरग्यांकडून कामां वचपाक मेळना. सगळीच लोक नोकरेक आसा अशें ना. पूण जी कामां वचना तेंचे खातीर सुद्दां सरकारान योजना केल्ली आसा गृहाधार योजना. आनी अश्यो हावज रिपेर हें ते अश्यो जर स्किमी जर सांगपाक वचत न्हू जाल्यार म्हाका दिसता 2 वर तितूनच वयत न्ही स्किमी सांगपाक. म्हणून म्हाजें इतलेंच मत आसा की आयज खंयचेय पार्टे हेवटेन तेवटेन न पळयता भारतीय जनता पक्ष एकूच असो पक्ष आसा जो लोकां खातीर वावरता लोकां खातीर काम करता लोकां खातीर वेगवेगळे तरेच्यो स्किमी हाडटा. प्रत्येक वर्सा नवी नवी स्किमी हाडटा. हे खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन मागणी करता तुमी मत दिवपाचे पयलीं आमी तुमकां जबरदस्ती करपाक शकना मत मार म्हणून. पूण लोकां कडेन सगळ्यां कडेन एक मत म्हळ्यार आपलें स्वताचें मत आसता आनी त्या मताचो अधिकारी तो मनीस आसता आनी ताका खबर आसा आपलें मत खंय मारप. आनी तो जेन्ना मत मारता तेन्ना तेणे आपलें तकल्यान बरें विचार करपाचो 2 मिनटां दोळे धांपपाचे आनी विचार करपाचो आपल्याक कोणें कितें दिलां खंयच्या पार्टीन आपल्याक चड दिलां खंयचे मनीस आपल्याक दिवपाक शकता हो विचार करपाचो. आनी येता ते 20 तारखेक कमळाचेर मत मारपाचें आनी आमची उमेदवार राजेश्री राजेश गांवकर हेंकां निवडून दिवपाचें. हांव गिरोज क्रूज सांगी म्युनिसिपालिटीचो एक्स चेअरपर्सन आनी आतां प्रेजेंट कावन्सिलर आसा. हे सांगे वाठारांत झेडपी इलेक्शनाचो आवाज जाल्लो आसा आनी आमच्या सांगे वाठारांतल्या बाय आमची मामी नांव आनी येयना सगळे जे कार्यकर्ते BJPचे भोंवताय बरोबर तिका मामी म्हणून वळखताय राजेश्री राजेश गांवकराक मामी म्हणून वळखताय. पूण आयज केस जाल्या की विरोधक आसा ताका कसले तरी पॉयंट जाय आसताय. आयज सगळे वक्त्यांनी उलयलां की भायली म्हणून आयज महिला रिजर्व आनी ST जाल्ल्या कारणान 4 आमचे भयण्यो फुडें मुखार येयल्यो. पूण तेंचे मदें 4 भयणांनी कॉम्प्रमायज करून बाय राजेश्री राजेश गांवकर हिका इलेक्शनाक बसोवपाची तयारी जावन ती फॉर्म भरल्ले आसा आनी आयज ती तुमच्या वाठारांत देरादारांनी भोंवता आपल्याक वोट दियात म्हणून. आनी हे वोट मागोन की म्हाका हांव जाणा तुमी
तिका वोट दिली जाल्यार आमी तिका निवडून हाडटलो म्हणून. पूण जायते आमचे वळखीचे लोक आसात, त्या वळखीचे लोक विचारतात बाबा कशें हे मनीस तेंचे बायकोचे जे मुखामळ जे जाल्यार आसतें सदां तेंचें तोंड आसतें कितें म्हणून ती आस्ती आसता. आयज तुमच्या मुखार एक आस्ती मुखामळ घेवन येयल्ली आसा, तेच्या आस्ते मुखामळ तोंड तुमी आस्तें दवरचें. तुमचें येता 20 तारखेक मत तिका मारचें आनी तुमी तिका निवडून हाडची, हीच म्हजी अपेक्षा आसा. इतलेंच सांगून म्हजी दोन सोडून. सुदेश भंडारी माझे युवा मोर्चा अध्यक्ष तसाच माझे जनरल सेक्रेटरी. हांव एकूच सांगपाचें आसा की राजश्री राजेश गांवकर ही आयज आमची उमेदवार आसा. तिका आमच्या पार्टीन आयज उमेदवारी दिल्ली आसा. ती अशी बेश्टीच दिल्ली ना, ती पार्टीचें एक धोरण आसता, एक सर्वे आसता, ती सर्वे करूनच दिल्ली आसा. पयलीं बूथ लेवलाचेर, मागीर मंडळ, मागीर भायली बेश्टी सर्वे एक आसता, तशीच इंटरनल तेंची एक सर्वे आसता आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांची सर्वे करून ते दिल्ली आसा. राजश्री राजेश गांवकर ही कॅन्डिडेट आसा, ती आपल्या बळार तेणें टिकेट घेतलेली आसा की राजेश गांवकर हो तिजो मंडळाचो अध्यक्ष, तिजो घोव, तसोच सरपंच हेजेर ताका ती टिकेट मेळ्ळी ना. ती राजश्री राजेश गांवकर जी आहा ते तिका आपल्या कामाची पावती मेळ्ळी आसा. ती एक अशी व्यक्ती आसा ती सगळ्यांक घेवन वचपाची, सगळ्यांक भितर बरें तिजें काम आसा, सगळ्यांक घेवन वचपाक तिजे मदीं ताकद आसा आनी ते ताकदीचेर ती सगळ्यांक आज पर्यंत घेवन गेल्ली आसा आनी म्हणूनच तिका आयज टिकेट जाहीर जाल्ली आसा. ती बरे उमेदीन काम करता. थोडे आमचे विरोधक जे आसा तेंचें कामूच आसा ते विरोध करपाचें. हांव ते विरोधकांक एकच सांगूंक सोदतां की जे विरोध करपाक जाय म्हणून तुमी विरोध करनाका, पूण खऱ्यांनी तिजें काम पळयात, तिजी कामाची स्टायल पळयात, ती सगळ्यां कडेन कशी वागता, कशी भोंवता, सगळ्यांक घेवन कशें घेवन काम करपाचें ही तिजे मदीं ताकद आसा. आनी आमचे थोडे विरोधक आसा की प्रत्येक कामां आमच्या आमदाराचेर कितें जालें की आमच्या आमदाराचेर तेंचो विशय येता. हांव एक मुद्दम सांगपाक सोदतां की हो विशय आसा तो राजश्री राजेश गांवकर ही आमची जिल्हा पंचायतीची कॅन्डिडेट आसा. हो तिजो प्रचार चालू आसतना आमच्या आमदाराचेर उलोवप हें म्हाका तरी योग्य दिसना. जेन्ना हें इलेक्शन आसा तांकां कांय मुद्दे ना म्हणून ते डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता आनी लोकांनी तांकां बळी पडचें न्हू अशें हांव सगळ्यांक कळयता की असले जे तेंचें काम आसा तांकां मुद्दे ना म्हणून ते डायवर्ट करपाचे, मुद्दे डायवर्ट करपाचे ते प्रयत्न करता. आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा, जे वोटर्स आसा ते तांकां बळी पडपाना हेही म्हाका खात्री आसा. म्हणून हांव परत एकदां मुद्दम तुमकां सांगता जे ही रिवण जिल्हा पंचायतीक जी आमकां राजश्री राजेश गांवकर ही दिल्ली आसा ती भरघोस मतांनी हांगा निवडून येतली. हितून माती दुबाव ना. ती सगळ्यांक बरें घेवन बरे भशेन काम करता, बरो प्रचार करता, सगळ्यांचो बरो सहकार्य मेळटा. आमी जशे घरांनी आमी वयता प्रचाराक लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा, आमदाराकय बरो प्रतिसाद मेळटा. आमदार न चुकता एक न घर सोडटा खंयी आमदार सगळ्या घरान घर आपलें पावल लावन मत मागता. आनी दुसरें म्हणपाचें म्हणल्यार राजश्री राजेश गांवकर ही दुसरे मतदारसंघाचे अशें म्हणून हो प्रचार चालू आसा. म्हाका दिसता हो आमचो सांगे मतदारसंघ आसा तो आमचो एकूच आसा. तितून भितर आमची 2 पंचायती भायर पडटा रिवण जिल्हा पंचायतीक. तेन्ना एक आमची मलगाडी दुसरी कावडी पिता. पूण आमचो जेन्ना मतदारसंघ म्हणून आसता तेन्ना आमचो एकूच तितून भितर ह्यो आमचे सगळे पंचायती एकठांय जाल्ले आसा आनी ते हितून भितर आमचे सगळ्यांचे कार्य तिजे कार्य आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा, सगळे लोकांनी पळयल्लें आसा. हितून माती दुबाव ना आनी लोकांक माती कांय तिजे बाबतीन कांय दुबाव ना म्हणून हांव अशें समजता की आमकां भरघोस मतांनी विजय मेळटलो. तो माती दुबाव ना. देव बरें. आज पर्यंत प्रचाराची 3री फेरी ही चालू आसा. पयली जी फेरी जाली ती पयली फेरयेक आमी आमचे जे संघटनेक जे लोक इन्वॉल्व आसा प्रत्येक पंचायतीक एक संघटनेची आमची बैठक जाली जी नॉमिनेशन फायल करचे पयलीं जाली आनी प्रत्येकाक विश्वासाक घेवन प्रत्येकाचें मत घेवन आमी दुसऱ्या दिसाक नॉमिनेशन फायल केलें आनी तेजे नंतर
आमच्या संघटनेच्या कार्यकर्त्याच्या वतीन प्रत्येकाच्या बुथार प्रत्येकाच्या पंचायतीन डोर टू डोर कॅम्पेनिंग ही जाल्ली कडेन आसा आणि हो जो तिसरो जो रावंड जो आसा हो तिसरो रावंड आता आमचो जो उमेदवार आसा हो उमेदवार आमच्या मतदारसंघाचो आमदार गोंय राज्याचो समाज कल्याण मंत्री हे एका बरोबर प्रत्येकाच्या दारान दारान भोंवता जे कितें कार्य आमी करतले हे लोकां फुड्यान मांडटा लोकांची जर काही समस्या आसा जाल्यार त्योय ह्या निमतान थंय सुटावे करपाचो प्रयत्न करता आणि ह्या संदर्भात आमी मुखार वयता आसतना ज्यो आमचे आतां आज पर्यंत रिमोणा जी विलेज पंचायत आसा हितून आमचे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग कंप्लीट जाले कडेन आसा मुखाल्ली जो थोडो पार्ट आमी जो वाडे पंचायतीचो घेतलो तो म्हणल्यार कुर्बे जी सायड आसा की ती रिमोणा लागूनच आसा सो एक तोवूय भाग तो कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा आणि तेजे मुखार आयज आमची जी प्रचाराची फेरी जी आसा ती नेत्रावळी भितर चालू आसा तेजे मुखारल्यान नेत्रावळी नंतर आमी भाटी नंतर सॉरी वाड्या नंतर भाटी आनी भाटी नंतर उग्या अशी आमची तिसरी फेरी पूर्ण जातली आणि मुखार वयता आसतना आनीक फेरी एक करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आता जे विशय काल जे घडलेले ते काल विशय आसलो तो एक प्रामुख्यान हांव थोडोच मुद्दो मांडटा की जो कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टी दिल्ली कडेन आसा हो कॅन्डिडेट मतदारसंघाच्या भायलो म्हाका तांकां एकूच विचारपाचें आसा की हो जो कॅन्डिडेट आसा किंवा तेंचे बाकीचे जे सपोर्टर आसा तांकां एक गोष्ट समजना काय की जिल्हा पंचायत जी आसा ही दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायत आणि दक्षिण गोंया भितर दक्षिण गोंयचो प्रत्येक जो भाग आसा तो तितून भितर येता आता दुसरी बाजू आमी समजपाक घेतले जाल्यार जशी पंचायत जी आसा स्थानीक पंचायत आसा आमी एग्जाम्पल घेतले तर उगे पंचायत आता उगे पंचायतीचे जे भाग आसा ताका एक 7 प्रभाग आसा तशेंच जिल्हा दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायतीचे 20 प्रभाग हे मतदारसंघ ते व्हडले आसा म्हणटकीर ह्या जर पंचायतीचो एक मनीस दुसऱ्या वार्डान वचून जरी तो नॉमिनेशन फायल करून जरी तो थंय निवडणूक लढपाक शकता जाल्यार दक्षिण गोंयचे जिल्हा पंचायतीक त्या जिल्हा पंचायतीचो तो वोटर असताना दुसऱ्या भागांत जर प्रभागांत ताणें जर हे भरली आणि दुसरी कितें आसा की तो प्रश्न भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार हो भारतीय जनता पार्टीचो आसा महिला मोर्चा स्टेट एक्झिक्युटीव मेंबर तशेंच हांव एक्स सरपंच उगी पंचायतीन आनी आतांचे पंच मेंबर तेन्ना आमची जिल्हा पंचायतीची निवडणूक आसा 20 तारखेक तेन्ना आमचो कॅन्डिडेट आसा राजेश्री राजेश गांवकर ही कॅन्डिडेट आमची सगळ्यांच्या मतीन सगळ्यांची वरिश्ठाच्या मतीन आमकां दिल्ली कडेन आसा कित्याक ती एक बरी कार्यकर्ती आसा आनी आमचे बरोबर सदांच ती कार्यरत आसा जेन्ना ती रिवण पंचायती ती मलकंड पंचायती आसूं जेन्ना आमचे विधानसभेचे इलेक्शन आसा तेन्ना ती आमची 5 पंचायतीन आनी तेंची बी पंचायत विधानसभेचें वोटींग आसता तिका तेन्ना तिका हक्क आसा कित्याक आमची जेन्ना आमची महिला मोर्चाची प्रोग्राम दिता पार्टी आमकां तेन्ना ती सदांच आमचे बरोबर आसता आनी जेन्ना आमकां मंडळाचे प्रोग्राम दिता तेन्ना आमचे बरोबर आसता तेन्ना आमच्या पक्षान तेन्ना तिका कोण हें करून तिची कार्य कोण आयज आमची तिकेट दिल्ली कडेन आसा तेन्ना काल पळयल्यार आमी 5 तारखेर आमचें नॉमिनेशन फायल करून आमी आमचे प्रचार सुरू करतात जेन्ना काल आमी पार्टीन एक कॅन्डिडेट उबो केलो तेंचे पयल्या कार्याची कांयच येना पूण हो तसो तो तसो आरे हांव म्हणटा कितें तुमी कार्य करता तें सांगात तेजेर उलोवपा वचनाका आमी प्रचार करता आमी केन्ना दुसऱ्याक कितें कांय तो प्रचार तो तसो कॅन्डिडेट हो असो आमी केन्नाच सांगले ना आमची कार्य कितें करतात आमी कार्य कितें केली तुमचे दार मुखार हें आमी सांगात आमचे प्रचार चालू आसा आमचो आमदार आमचे सक्षम आसा आमचे बरोबर आमचें काम आमकां घेवन आमचे बरोबर काम करता आमच्या आमदारान हांगा भरपूर काम केल्ले कडेन आसा आमच्या पार्टीन काम केल्ले कडेन आसा आमच्या सरकारान आमचें काम केल्ले कडेन आसा जी सरकारान आमकां हें दिल्ली कडेन लोकां मदीं स्किमी दिल्ली कडेन आसा आमची महिला मोर्चा म्हणून आमी सगळे गांवान घरान भोंवले कडेन आसा आतां कितें आमी कॅन्डिडेट इलेक्शन येयलां म्हणून आमी गांवान अशें भोंवना आमी वर्साक 2दा तरी आमी गांवांनी महिला जावं आमचे मंडळ जावं आमी भोंवले कडेन आसा हे खातीर आमच्या पक्षान जे आमची राजेश्री राजेश्वर गांवकार हिका काम करून तिची पावती तिका मेळवे कडेन आसा आमचे एक निश्ठावंत आमी कार्यकर्ते आसता आमी हे पक्षान ते पक्षान वचून आमी तिकेट मागनात आमी काम करून
जी पक्ष काम करता त्या हें दवरून आमची पार्टी आमकां तिकेट दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां आमची जिल्ला पंचायतीची हें आसा आमची सांगे पळय हें आसा ती आमची 2 पंचायत आमची ह्याक वयता जिल्ला पंचायतीक इलेक्शन वयता आनी विधानसभेक ती आमची आसता आमी कितें जेन्ना पळय तुमी 2022 जी बायल मनीस आसा तुमी हांगा बसयली ती कितें सांगे हितू आसली खंयची उगी पंचायतीची आसली आमी सांगपाक सोदता वाडी पंचायतीची आसली नेतुली पंचायतीची आसली भाटी पंचायती आसली दिवणी पंचायती आसली काय म्युन्सिपालिटीची आसली खंयची पंचायती आसली ती तेन्ना तुमकां लागना तेन्ना तुमकां कळना ती भायली म्हणून आनी आतां राजेश्वर तुमकां भायली म्हणटा ती भायली न्हू ती विधानसभे आमचे बरोबर सगळीं काम करता ती सदांच आमचे बरोबर कामां आसता तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागता आमची सांगेवासियां कडेन जनते कडेन हें कोण पळय तुमकां येवन सांगतात आनी तुमकां येवन पळय हें करतात तें तुमकां कांयच तुमकां खबर आसा आमच्या आमदारान तुमचे कडेन दारा भाव तुमकां कितले हेल्प केल्ले कडेन आसा हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आतां जे विरोधक आसा जाय ते सांगतले ते तुमी लक्षांत घेवपाक जायना आमी तुमचे सदांच तुमकां दारान तुमचे भोवले कडेन आसा हें तुमकां खबर आसा आनी मत कोण कोणा निवडून हाडटली जनताच ठरयतली तुमी विरोधक वचून दारां आमदाराक कित्याक म्हणल्यार आमदाराक घाली आमदारान तुमचें कितें केन्ना तर तुमकां एक वायट शब्द उलयले कडेन आसा केन्ना ना कितें म्हळ्यार आमदाराक घाली हें कितें चलना आमी आमच्या आमदारान केन्ना एकदां आमच्या कार्यकर्त्यांक तुमकां एक शब्द केन्ना म्हणली ना प्रचार करता आमदाराक गाळी मारतात आरे तूं सांगपाक कोण आमदाराक म्हणून कोण मुन्सिपलांत आमदाराक विचारतली आं इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां आनी हांव सांगूंक सोदतां की कोणेंच आमचे सांगे भाशेन कित्याक आमची भारतीय जनता पक्षान ज्या बायलां फुडें काडलां खरेंच आनी ते बायलां आयज म्हाजी सांगता आयज हांव 2095 हांव काम करतां भुताध्यक्ष म्हणून हांव 3 फावटी हें केलें मागीर महिला मोर्चा जालें मंडळां येयलें मागीर पंच जालें सरपंच जालें आयज हांव स्टेटीर आसा म्हळ्यार आयज आमची भारतीय जनता पक्षाचे जो कार्य करता तो केन्नाच हें जायना पार्टी ताका तेजें काम पळोवन ताका पावती दीत आसा तशी हें राजेश्वर करा ताका पावती दिल्ले कडेन आमची 2-4 हें आसली कॅन्डिडेट आसले पूण तांकां कॅन्डिडेट आमचे फाटीं सरोन आमचे राजेश्वर पाठिंबा दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणून तांकां आनी आमचे पार्टेक आमचे जे वरिश्ठ आसा आमचे सीएम आसा आमचे जे संघटन आसा हेणें काम पळोवन राजेश्वर काम दिल्ले कडेन हें तिकेट दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक हें सांगता हें कोणाच्या हेका बळी पडनासतना तुमी 20 तारखेर भायर सरून राजेश्वर गांवकाराक मत दितलीं आनी